बरें आसा पण मेवले मीटिंग जाल्ली सर विषय मिटलो सगळे मिटले एकच विषय आम्ही सगळ्यांनी केला आसन उलयता की कम्युनिटीच्या हिता खातीर गोंयच्या हिता खातीर सगळ्या जाणांनी बरोबर काम करप हो आमी निर्णय जाल्लो. अशें पयलीं कित्याक धरूंक ना तुमी सर? पयलीं पाहिजे पयलीं कित्याक डिफरन्स जाले? पयलीं एक लक्षात आज हांव मंत्री आसा की हांवेंच दोन पावल फाटल्यान घेवन आसा ह्या विशया खातीर गोंयची जर बरें जातलें जाय जाल्यार ते करपाक जाय ह्या सुणाचो निर्णय घेतलो. सो तुमी एकठांय जाय जाल्यार गोंयचें बरें जातलें ना जाल्यार जायना. राव रे एक सांगता की हांगा सगळ्या प्रकारचे विषय आसात त्यामुळे जितलो प्रयत्न गोंयच्या हिता खातीर किंवा कम्युनिटी हिता खातीर करपाक जाय आनी एज ए ट्रायबल अल्पमंत्री म्हणून आसतना हांवें करपाकच जाय. इलेक्शनात तुमी तिगे वांगडा आसतले कितें म्हणटा इलेक्शनात सगळं बरोबर आसता. सगळ्या लिडर जे आसले बरोबर आसतले. तुम्ही फाल्यां आमी ज्या विशयाक प्रेस कॉन्फरन्स आसा आनी मागीर केन्ना तरी शक्य आसा म्हणजे 25 तारखेक प्लॅन केन्ना तुमी येवच्यान कार्यक्रम कसली मिटींग आसा 25 तारखेक? 25 तारखेक प्रेरणादीन हय 25 मे आसा दर वर्साचो कार्यक्रम जाता. बरोबर. गोविंद गावडेक सपोर्ट आसतलो तुमचो? सपोर्ट आसतलोच असं म्हणून आम्ही सगळ्यांचो एकठांय बसताना सर 25 तारखेर म्हणजे तुम्ही आणि गोविंद गावडे वांगडा स्टेजीर आसतले, तुम्ही वांगडा आसतले कार्यक्रमात सगळे बरोबर आसतले. सगळे. या विशया संदर्भात आमची सगळ्यांची विषय आसा न्ही की बऱ्या वायटा संदर्भातलं चिंतन जे आसा आमी सगळ्यांनी ते साधारणशी म्हयनेभर केल्लें आसा. एक दीस न्ही, एक दिसात बसले अशें ना. आणि तातूंत अजय मंत्री आसतना हांवें म्हजे दोन पावल सगळे फाटल्यान म्हणजे फाटले कितें जालें इतिहासाक आमी कोणी ताणें हात घालूं ना आनी हांवें हात घालूं. आणि एक विषय आला सर, ते आरक्षणा खातीर जे हेच्या खातीर ते उपोशण करता विषय आसा आरक्षणा संदर्भात विषय आसा तो कांय उरूं ना. फक्त एक नोटिफिकेशन काडपाचो विशय उरलेलो आसा. त्यामुळे आमी म्हणजे फाटल्या दिसाक हांवें कॉन्ट्रॅक्ट मेळयलो आजून कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो की एक डेलिगेशन जे आसा न्ही की आमकां अमित शाह जे आमच्या पीएमाक मेळपाक त्या संदर्भात अपॉइंटमेंट आसा मुख्यमंत्र्यान मागला आणि हांवें मागलो. पूण हेज्या 27च्या पयलीं जातले अशें दिसता. जावपाक प्रयत्न सगळ्यांचो आसा. प्रयत्न चालू मागच्या दिसाक जावपाक जाय कित्याक तातूंत एक नोटिफिकेशन काडलें आसता जर जातली जाल्यार बाकीचो प्रोसेस 1-2 म्हयन्यांनी कंप्लीट जातली 2 ते 3 म्हयने. सर एसटी समाजाचे लोक जे अन्याया विरुद्ध एका प्रोटेस्टाक बसतात थंय तुमी 4 जाण आमदार आसात सरकारांक आसात ते एसटी समाजाक कित्याक पावना? आतां आरक्षण संदर्भात विशय आसा न्ही हय जे आंदोलन करतात ते आमचे बरोबर ताचे रुटीन सदांच डिस्कशन जाय आसा आनी तातूंतले कांय जाणांक जे आसा न्ही तातूंत राजकारण आसा मागीर ताका कितें करतलो? कोण राजकारण कोण? गोविंद शेडकर राजकारण करता म्हणटा तुका तो आमचे आसता. आमी तांकां डे टू डे ज्यो कांय गजाली ज्यो घडला आनी तोय आसा न्ही रे. फाटलें डेलिगेशन आमी लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळे तेन्ना गोविंद शेडकर बरोबर आसली. गोविंद शेडकर प्रोटेस्ट जालो केन्ना म्हणटा तूं? कोण ते हांव तो करिना अशें म्हणटा. ताका आमी कालच मेळ्ळा गोविंद सगळ्यांनी ताणें म्हणजे हांवें सगळें समजून जातकीर ताणें विड्रॉ केल्लो. नाही हे प्रोटेस्टा बसता ते आपल्या हक्का साठी योग्य मागणी हक्कान हांव तोच मागता न्ही रे. ना तुमी कित्याक मागता वचना काय म्हणटा ते प्रोटेस्ट बसता? हांव तोच मागता आनी त्या विशया संदर्भात डे टू डे जे आसा न्ही रुटीन जे आमी करपाक ते सांगता न्ही तांकां. विधेयकाचे आख्खो कोण केलें आमी पळय हाच्या संदर्भात एक आसा न्ही डेलिगेशन वतलें त्या ती सगळें अपॉइंटमेंट आसतना मुख्यमंत्र्यान मागला आनी हांवें मागलें. आज कारापूर हांगा प्रोटेस्टाक 45 दीस थंय एसटीचेय लोक बसल्यात उपोशणाक. सगळेच कळ्ळें मरे एसटीचो अजेंडा करून जे आसा लोक सगळे हें करता एसटीचो अजेंडा असो ना.